सगळ्यांना नमस्कार। आज आम्ही रेस मागस विलेज पंचायतच्या ज्युरिस्डिक्शनाक आसा। आमची थ्री किंग्स चर्च आमचे मांदोळीच्या काटाचेर सामकी सुंदरशी चर्च, वन ऑफ द ओल्डस्ट चर्च म्हटल्यार जाता। आणि जी सामकी फेमस चर्च, हांगा कितलेशेच टुरिस्ट येतात। ही सुंदर चर्च पळोवपाक भायले येतात। आणि नवे आमचे फादर बेंजामिन जे आयल्यात तेंचे भरपूर नांव ऐकला। ते ज्या कडेन चर्चीनी गेले त्या चर्चीन बरें काम केलां। ते चर्चीन जी पेंडिंग कामां आशिल्ली, उदरगत कितें जावपाक जाय ही सगळी तेंच्यांनी हेच्या पयलीं केलेली आसा। आनी आमी जेन्ना वेलकम करूंक आयिल्ले फादरीक, तेन्ना फादरीन आमकां 2 प्रपोजल दिलेले। एक तर हो आमचो पेवर्स घालपाचो, आनी जे आमी वॉल बांदल्या हो मातसो पोन्नो प्रपोजल। पूण तेच्या भायर आनी 2 प्रपोजल आमचे ऑनरेबल फादरान आमकां हांगा दिलेले। एक आमची सिमेट्री आसा, ताजो एक वॉल बांदपाचो आसा, तोय भरपूर टायम पेंडींग आसा, तें काम आमी घेतलेलें आसा। आनी एक तेंच्यांनी फुटसाल ग्राउंड हो एक आमकां प्रपोजल दिला। सो अशें आपल्या गांवांत, आपल्या चर्चीच्या ज्युरिस्डिक्शनान, आपल्या पेरिशनराक लागून म्हाका दिसता ज्यो बऱ्यो गजाली आसा ह्यो, आनी चर्चीक लागून ज्यो बऱ्यो गजाली आसा त्यो सगळे आमकां रिक्वेस्ट फादर बेंजामिनान आमकां दिलेले आसा। आनी ते आमी मान दिवन आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर, आमचे सरपंच सुष्मिता पेडणेकर आनी सगळी म्हजी पंचायत रेस मागस ही जी कामां आसा ही फुडें व्हरपाक लागून कंटिन्युअसली म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसा। आयज 2 आमी कामां हांगा फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा। एक जो नाला जे फादरीन सांगलें, वयलें वो दोंगरा वयलें सगळें उदक जे सकयल येता ते फुडें दर्यान पावनाशिल्लें आनी ते स्टॅग्नट जातालें। आनी थंय सगळें ते म्हणजे उदक काळें पडलां, थंय मस्किटो ब्रिडींग जातालें, सगळें जातालें। सो हे आमी तेजे वॉल्स जे आसा, आनी थंय सी इरोजन जावन तुमी पळयलां आसतलें दिसान दीस हें फुडें वचत आसा, रेंव व्हांवता, माती वचत आसा। सो हेका लागून सामकी गरजेची गजाल आशिल्ली की दोनूय सायडीचे वॉल जे आसा हे कॉन्क्रिटान बांदून काडपाक। हे आमी आयज 17 लाखाचे WRDच्या मार्फत हे सँक्शन जालेलें आसा। हांव तेंचे AE आसा परुलेकर, आमचे आमोणकर JE हांगा आसा, आनी ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हांकांय देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी बेगीतल्या बेगीन हें काम आमकां सँक्शन करून दिलें। बेगीतल्या बेगीन हें काम सुरवातूय जातलें आनी बऱ्या तरेन हें काम कंप्लीट जातलें, जे करून ते स्टॅग्नंट वॉटर जें आशिल्लें हें सारकें वयरच्यान येवन दर्यान फुडें व्हांवून वतलें तें नॅचरल हितून आपल्या। आनी तशेंच हांव खरेंच सामको कॉन्फिडन्सान आनी सदांच बऱ्या हितून हांव संदीप भाईचें नांव घेता, आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर। ताका टर्म कमी मेळ्ळो सामको, पूण त्या कमी टर्मान काम कशें करपाचें हें ताणें सगळें उरलेल्या जे ZP मेंबर आसा तांकां दाखयल्लें आसा। काही दिवसां पयलीं कित्याक फेस्त लागीं येता आनी हांगा ब्युटिफिकेशन जावपाक जाय आनी हांगा पेवर्स घालपाक जाय हें फादरीन आनी आमच्या पेरिशनरांनी आमकां सांगलेलें। आनी त्याच नेटान संदीप भाईन फुडें व्हरून आयज आमी तेजें उक्तावण केलां। हें सुद्दां हेजें पेवर्साचें काम आसा हें 10 लाख रुपयाचें। सो आमी एक टीम म्हणून सदां सांगता काम करता, हांव आसूं, आमचो संदीप भाई आसूं, आमची पंचायत आसूं, आमी युनायटेडली काम करता। आनी हें करता आसतना आमचे पेरिशनर्स जे आसा, आमचे स्थायीक लोक जे आसा हेंचो सदांच आमकां सपोर्ट मेळटा। ताका लागून आमकांय मातसो नेटान आनीक काम फुडें व्हरपाक ती मजा येता। आनी त्या हितूनच आयज टू एड टू दॅट हांव सांगता की फादर बेंजामिन ना भशेन आमकां सामके एक्टीव मनीस ह्या चर्चीन आमकां मेळिल्ले आसा। आनी जी तेंच्यांनी कामां सांगल्या, म्हणजे आतां हेच्या फुडें जी एडिशनल कामां आसा ही सुद्दां आमी बेगीतल्या बेगीन कंप्लीट करतले। हें करता आसतना तुमचो सगळ्यांक कामां कंप्लीट करपाक लागून तुमी जर आमकां ते फॉलोअप करात आनी आमच्या कडेन तुमचो आशिर्वाद सदांच आसा जाल्यार कामां फुडें वचपाक आमकां सदांच बरी पडटा। सो हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की आयज तुमी सगळे जाण हांगा आयले। आनी फादराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा, सगळ्या पेरिशनरांक देव बरें करूं म्हणटा, म्हाजी पंचायतीक हांव देव बरें करूं म्हणटा की कॉन्स्टंटली ते कामां जी आसा ही फॉलोअप करता। आमचो जिल्हा पंचायत मेंबर ताकाय हांव कॉम्प्लिमेंट करता की ज्या तरेन ताणें कामां फुडें व्हेल्या। कित्याक थोडोसो टर्म उरलो आतां कंप्लीट जावपाक, जिल्हा पंचायत इलेक्शनय आसा, पूण तेच्या पयलीं सुद्दां खुबशीं आनीक कामां आमी कंप्लीट केलेलीं आसा। ते फुडल्या दिसांनी तुमकां इनॉग्रेशन जाता आसतना दिसतली, फावंडेशन स्टोन घालता आसतना दिसतलें। आनी म्हाजे सगळे प्रेस भाव हांगा आयिल्ले आसा, तुमकां तुमकांय हांव सगळ्यांच्या आमच्या पेरिशनरच्या वतीन, पंचायतीच्या वतीन, जिल्हा पंचायतीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। आयज आमी थ्री किंग्स चर्च रेज मागूस हांगासर आसा आनी आयज जो नाला आसलो ते नालाचे जे काम सुरू करपाक आमचे मदीं आमचे आसा सालेगांव पसचे आमदार, तशेंच JSIDचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, गांवचे सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, सगळे पंचायत मेंबर, डेप्युटी सरपंच, हे चर्चीचो आमचो फादर, बाकीचे सगळे गांवचे लोक। खरें बरें दिसता जेन्ना जेन्ना गांवांत जी डेव्हलपमेंट कामां जाता पळय तेन्ना खरेंच बरें दिसता। आनी आमचो MLA जेन्ना जेन्ना तेजे कडेन कसली रिक्वेस्ट वयता तो ना म्हणनासतना रोखडीच ती कामां फुडें व्हरपाचें काम हातीन घेता।
तो नाला असलो म्हाका तो लॉंग पेंडींग डिमांड असलो सगळ्या लोकांचो की तो बेगीनच्या भितर जावचो म्हणून आनी एमएलएन तांकां आश्वासन दिल्लें तो करतलो म्हणून तेच्या आयज हांगासर कामाचें उक्तावण जाल्लें आसा. तशेंच आमी ह्या चर्ची कडेन आसा. म्हाका फाटल्या दिसांनीच आमचो जोकी जी पंचायत आनी आमचो फादर हेणीन सांगलेलें की हांगासर बरें ब्युटिफिकेशन आमकां पेवर जाय म्हणून आनी तेन्ना हांवें रोखडेंच सांगलें हांगासर येयलो पळयलें आमदाराक सांगलें अशें तेंचो रिक्वेस्ट आहा. आमच्या पंचायतीक सांगलें तेंचो रिक्वेस्ट आहा. तेणी सांगलें बरी गजाल तें काम फुडें व्हर म्हणून आनी रोखडेंच हांवें तें काम फुडें व्हरून आमचे इंजिनियराक आमचे जे कॉन्ट्रॅक्ट तांकां सगळें हाडून हांगासर दाखोवन हें काम हांगासर रोखडेंच चालू करपाचें धरलें. म्हाका दिसता हेका 10 ते 15 दीस जातले अशें म्हाका दिसता 15 दीस जातले आमी हांगासर हें सगळें केल्लें म्हणून बेगीनच्या बेगीन हें काम आमकां करपाचें आसलें कारण रोखडेंच आमचे जानेवारीन ह्या चर्चीचें फेस्त आसता आनी फेस्त आख्ख्या आमचे गोंयचे लोक ह्या फेस्ताक येता आनी खुबशे हांगासर गाडयो पार्क करता खूब लोक येता. आमकां खबर आसा आमी ल्हानसान जेन्ना ल्हान भुरगे आसतना तेन्ना सावन आमी ह्या फेस्ताक आमचे कडेन तेन्ना कांय नासलें आमी शेतांच्यान चलोन ह्या फेस्ताक आमी येताले आनी खरें उमेद दिसताली जेन्ना आमी रावताले फेस्त केन्ना जातलें काय म्हणून रावताले आनी आमी ह्या फेस्ताक आमी येताले. पूण बरें दिसलें की आयज आमच्या हातीन हांगासर कितें तरी करपाक मेळ्ळें आनी हें घडटा. असोच तुमचो सगळ्यांचो सदांच आमकां बरो सपोर्ट दिवचो आशिर्वाद दिवचो बेसांव दिवचें आनी जी जी उरलेलीं कामां आसा पळय आमी बेगीनच्या बेगीन करतले अशें म्हणटा मागीर 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आमकां हांवें लॉंग पेंडींग हो नाला आशिल्लो जो तो हांवें लेटर बरयल्लें डिपार्टमेंटाक तशें आमच्या एमएलएन इनिशिएटीव घेवन बेगीतल्या बेगीन तो पास करून हाडिल्लो आसा आनी आज आमी हांगा फावंडेशन घातिल्लें आसा. तशेंच हांगा चर्ची कडेन जो पेवर्स घालपाचे आसा ते आमी संदीप बांदोडकारा कडेनूय आमी हे प्रपोजल गेल्ले तें तेणें बेगीतल्या बेगीन करून दिल्लें आसा आनी हें काम बेगीन जातलें. आनी अशेंच जी कितें पेंडींग आनीक 2-3 कितें कामां आसा ती म्हाका फूल विश्वास आसा की बेगीतल्या बेगीन आमचो टर्म काबार जावचे पयलीं आमचो एमएलए तशेंच आमचो ZP तशेंच म्हजे पंचायत मेंबर मेळून आमी काम कंप्लीट करतलीं. थँक्स.